मुखेल वड म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो। नियाळाक आदार म्हजी एक इश्टीण आपलें M.Com शिकप करून काम सोदूंक जायत्या जाग्यांनी तें इंटरव्यू दितालें। सगळे कडेन तिका निराशीपण फावो जाता, पूण बावार्द सोडिना, नव्यान इंटरव्यू दीत रावता। ताचें निराशीपण पळोवन तिची मावशी तिका रितीराक व्हरता आनी थंय देवाचो मोग आनी काकलूत अणभवता। आपलो बावार्द घोट करता आनी एक फळादीक रितीर करून घरा परतता। नव्यान तिका सर्वीस मेळटा, पूण तिवूय वेता आनी ओदीक निराशीपण भितर सरता। निमाणें आपल्या दुसरे मावशेच्या सुचोवणे प्रमाणें खबरापत्रार आयलोल्या सरकारी नोकरेक अर्ज दिता। आपली CV थंय दिताना जेजूच्या नांवान अशें उद्गारता, बापा, निमाणें फावट हांव म्हजी अर्ज दितां, जर तर ती फावो जाल्यार ही सर्वीस म्हाका दी। शेवटाक ही सर्वीस तिका मेळटा। आयच्या शिवर्तमानान जेजू न्हय संवसारी वस्तूची कुशलकाय सांगिना, पूण आत्म्याची शांती आनी संतोशाची खबर करता। कितले फावटी आमी संवसारी वस्तूचे फाटीक धांवल्या काय? कितले फावट आमी जेजूच्या पवित्र नांवान बापा लागीं मागणें केलां, म्हजो बावार्द कोलावंक कसले उपाय हांवें घेतल्यात काय? म्हजे भितर जेजून दिलोलो संतोश दुसऱ्यांक शिंपडायला काय? म्हजो थाराव देवाचें उतर वाचून नियाळून जिवितान वेव्हारान घालून म्हजें समर्पण करूंक वावरतलों।